बरे जावपाची शक्यता नासलेले दुयेंस जाल्ल्या शिक्षकांक 365 दिसाचो पगार दिवपी एडवान्स ट्रीटमेंट लीव दिवपाक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मान्यताय दिल्या. भाजपा शिक्षक प्रकोष्ठ राज्य संयोजक बाबाजी सावंतान ह्या निर्णयाक येवकार दिला. शिक्षकांच्यो कागळे आयकून वेगळीच अधिसुचोवणी काडिल्ल्यान मुख्यमंत्र्याचे उपकार मानल्यात. हे सुटीक लागून पिडेस्त शिक्षकांक धादोसकाय आणि अर्थीक सुरक्षितताय मेळटली अशी अपेक्षा भाजपा शिक्षक सेलान उक्तायल्या. लेट स्टेज पर्यंत पावतात आणि तांकां खंय तरी सफरींग जाता. स्पेशल एक लीव प्रोविजन सरकारान करचें अशें तांचें डिमांड आशिल्लो. सो तो रिक्वेस्ट आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर माननीय डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन हो विशय मांडलो आनी ताणें वीथ ऑल जेन्युनिटी आनी तांकां अंडरस्टँड करून तो विशय ताणें एक्सेप्ट केलो. थंयच एक्सेप्ट केलो इमिजिएटली. लक्षांत येता की अशे विशय खूब आसात आनी गरज आसता आनी ताजे नंतर तांणीच कॉन्स्टंटली फॉलोअप करून ताजेर ऑर्डर आयली. फेब्रुवारीन ऑर्डर आयिल्ली की एडवान्स स्टेज ट्रिटमेंटा खातीर एडवान्स स्टेज टर्मिनल इलनेस जे आसात त्या टिचरां खातीर 365 दीस पेड लीव मेळटली म्हणून फेब्रुवारीन आयिल्ली ती ऑर्डर. आनी ताजे नंतर बरेचशे जाणांक ताजो फायदो जाला. त्या खातीर आमी दोतोर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जावप किती गेली ती 7 ते 8 वर्सां कन्सिस्टंटली काम करतात. एक एम्पॅथेटीक नदरेन काम करता लोकांक शिक्षकांक किंवा बाकीच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक पळयतात आनी तांच्यो जेन्ना ते मागणे आसतात जेन्यून आसतात तांकां रिस्पॉन्स पॉजिटिवली करतात. तांकां आमी थँक्यू म्हणल्यार परत एक फावटी आमचो सगळ्याचो सगळ्या टिचरांनी खरें म्हणल्यार थँक्यू बाय. कारण अशी वेवस्था गोंय सोडून बाकीच्या खंयच्याच प्रदेशांत आसा अशें म्हाका दिसना. एकमेव राज्य आसतलें ताका पेड लीव 1 वर्सा टर्मिनल इलनेसाच्या ट्रिटमेंटा खातीर एट लेटर स्टेज मेळटा जाल्यार सफरिंग्स एक्चुली जाल्यार वाडत आसतात ताचे. सो विशय जालो की काल एक असो न्यूज आयलो की बरेचशे लोकांक ती मेळना किंवा पयलीं मेळची अशी मागणी म्हणून. आमचें कशें आसलें आमी मागिल्लें फक्त कितें टर्मिनल इलनेसा खातीर ती दिवची आनी ती मान्य जाली. तितल्या पुरती आमचे आशिल्ले ती मान्य जाल्लें आतां. आनी म्हजे कडेन फिगरूय बी आसात. हांवें फिगर्स घेतले. 8 जाणांक आतां पर्यंत अप्रूव जाला. फायंड आवट केल्ल्या प्रमाणे म्हाका अशें समजलें की जी टीम ऑफ डॉक्टर्स ही रेकमेंड करता सगळें इन्वेस्टिगेशन जातकच आनी डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन इमिजिएटली ती अप्रूव करता. आतां एक केस आतां अंडर प्रोसेस आसा. इमिजिएटली जातली ती. तातूंतल्यो 8 आनी 8 सँक्शन जाल्यात. इवन स्टेज 2 कॅन्सर सुद्दां एक अशी सँक्शन जाल्ली आसा ताका गरज आसा.